शुभ वार्ता जुआंव अवस्वर 15 वोल 12:17. त्यावेळी जेजू आपल्याशी सांग म्हणालो, हो म्हजो उपादेस. हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करी जाय. आपल्या इश्टा पासत आपलो जीव दिवंक प्रास व्हरतो मोग दुसरो ना. हांवें तुमकां फर्मायिल्लें तुमी करशात जाल्यार तुमी म्हजे इश्ट जातल्यात. ह्या फुडां हांव तुमकां साकर म्हणना, कित्याक साकराक आपलो धनी कितें करता म्हणलें कळीत आसा. पूण हांव तुमकां इश्ट म्हणटा, कित्याक म्हज्या बापातावन हांवें आयकल्लें सक्कड हांवें तुमकां कळीत केलां. तुमी म्हाका विसोन काडूंक ना, हांवें तुमकां विसोन काडल्यात. तुमी भायर सन वचूंक फोळ दी जाय, उरचे तसले फोळ दी जाय म्हूण हांवें तुमकां नेमल्यात. अशें म्हज्या नांवान बापा लागीं तुमी मागतात तें सगळें तो तुमकां दितलो. हो म्हजो उपादेस, तुमी एकामेकाचो मोग करा. नियाळ जेजू म्हणटा, हांवें तुमचो मोग केलो तशें तुमी एकामेकाचो मोग करी जाय. ह्याच खातीर जेजू आपल्याशी विंचता, मिसावांक धाडटा आनी बाळता तसले फोळ दिशे नेम यारता. जेजूच्या मोगाचे आदर्श जिवंत दिवचे खातीर आमी ताचे सुवार्ते प्रमाणे मोगाचे राज राखचें. जेजूचो संतोश आमचे थंय आसून तो भरपूर जावचे खातीर आमी ताचे उपादेस पाण ताच्या मोगांत रावचे. जेजूचो मोग करचो म्हळ्यार आमी एकामेकाचो मोग करचो, आमच्या पेल्याचे गरजेक पावचे. होच आमकां क्रिस्ती धर्माचो सार.